हॅलो माय युट्यूब फॅमिली, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सगळी कशी आसात म्हणटा तुम्ही सगळी बरी आसतली. मग से हाय. ओय पाटी कोण आहा ते पळय. से हाय. से हाय. आयज हांव करता आंबाड्याचो रोस. थोडी ताका सासव बी म्हणटा आणि आंबाड्याची करी बी म्हणटा. सो ही म्हज्या मामीची रेसिपी. सो तेच लागी शिकून येयले हांव. सो तुमकांय बी दाखोवया म्हळ्यार तेचे बरें जाता. म्हाकाय लायक, सगल्यांक लायक, आमच्या एका मामाक सगल्यांक लायक जाता. दाखयता करपाक आनी दाखयता तुमकां. ओके चलो. सो हे पळय आंबाडे घेतले आनी 12 आसा. सो वॉश करून घेतले हांवें आनी आतां हांव ते पील करता आनी सगळे वांगडा पील करून दाखयता मागीर. सो जाले पील करून आनी आतां हांवें वॉश करून घेतले आनी आतां करुया मॅरिनेट. सो मॅरिनेट करपाक घेतला जॅगरी हाफ कप आनी किसून ग्रेट करून घेतला. सो आतां 1 टेबल स्पून सॉल्ट, मीठ घातला. सो आतां बरेंच मिक्स करून घेता. सो मिक्स करून घेतले आनी बरेंच सगळ्यांक लागोंक जाय ते. ओके सो हे आतां हांव दवरता 1 आवर कवर करून. ओके सो 1 आवर जाले उपरांत मागीर फुडली करता. सो आतां हांवें घेतला कोकोनट आनी एक कोकोनट वो मिडियम सायज आनी तेजे उपरांत घेता हांव कोरियंडर आसा 2 टेबल स्पून. ओके सो मागीर घेता हांव चिली. धाकटी आसा ती चिली हांवें 10 घेतल्या आनी एक काश्मीरी घेतल्या. सो मागीर घालता हांव हल्दी हाफ टेबल स्पून. सो हे सगळे वांटून घेवया. सो जाले आनी हांवें चिली उणी घातलेली, आमकां स्पायसी चड नाका. सो तुमकां जाय जाल्यार तुमी स्पायसी जाय जाल्यार घालूं जाता चिली एक्स्ट्रा. सो आतां हांवें घेतला 2 टेबल स्पून ऑयल आनी 1 टेबल स्पून मस्टर्ड सीड, सासवां. ओके सो हे बरें भाजून घेवया. सो मातशें फ्राय जावं दी ते बरेंच. आनी मागीर घेतला करी लीफ, करी पत्ता. सो तेवूय मातशें बरें भाजून घेवया. सो आतां हांव घालता आंबाडे जे मॅरिनेट केल्ले ते. सो ते बरें भाजून घेवपाचे तितून तेलान आनी तितून बरें उदक बी सुटलां कित्याक 1 आवर दवरला न्हू. सो ते उदक बी घालपाचें तितून. ओके हे पळय अशें. आनी सो ते मातशें ड्राय जावपाक जाय. ओके शिजोवन. हे पळय जाली ड्राय. आतां घालपाची जी पेस्ट केल्या ती. सो आतां हांव घालता पेस्ट. ओके आतां घालता उदक एक्स्ट्रा. अशें पातळ करता कित्याक ते शिजोवंक जाय. ओके ते आतां मातशें शिजो दी आनी मागीर दाखयता. जाले आनी 10-15 मिनिट्स दवरा शिजोवंक. ओके कित्याक ते आंबाडे मातशे मोठे आहा सो शिजोवंक जाय ते. हे पळय जाले रेडी आमचे आंबाड्याचो रोस. सो मागीर हांव घालता हाफ टेबल स्पून सॉल्ट कित्याक हांवें पयलींच तांकां लायिल्ले न्हू आंबाडे. चड घालना, टेस्ट पळोवन मागीर घाला. ओके जे तुमकां टेस्ट कसो जाय तो पळोवन. ओके सो जाले आमच्या आंबाड्याचो रोस. जाले म्हज्या मामीची रेसिपी आंबाड्याचो रोस. सो तुमी एक फावटी ट्राय करून पळोवया आनी मागीर सांगा कशें लागले ते. कमेंट करा म्हाका. ओके सो आतां म्हजो व्लॉग एंड करता आनी मेवता तुमकां नेक्स्ट व्लॉग. बाय बाय. मोग आसूं.